पळय प्रधानमंत्री गोंया भितर येता आनीक गोंयकारांक जर त्रास जाता जाल्यार ती बरी गजाल न्ही. आय कॅन अंडरस्टँड की प्रायम मिनिस्टर येता म्हणून एक दिसा खातीर कोणा तरी बंद, बिकॉज अल्टिमेटली ही इज माय प्रायम मिनिस्टर टू. सो एक दिसा खातीर कोणा बंद दवरपा लायले, तांचे धंद्याचेर हें आयलो, कोता येता. दे वील सॅक्रिफायस एक दिसाचो ते धंदो ते सॅक्रिफायस करतले देशा खातीर आनी प्रधानमंत्र्या खातीर. पूण हांवें आयकलां त्या प्रमाणे ऑलरेडी आमच्या सगळ्या गाडेकारांक थंय 8 दीस बंद दवरपा लायला प्रायर टू मोदीज विजीट, प्रायम मिनिस्टर्स विजीट. आनी आय फील दॅट दीस इज नॉट एक्सेप्टेबल. आनी जर सरकारा जर तशें करपाक जर जाय 8 दीस बंद दवरपाक जाय जाल्यार आय थिंक ऑल द गाडेकार्स नीड टू बी कॉम्पेन्सेटेड. तांकां दिसाक 2-2 हजार रुपया प्रमाणे मिनिमम तांकां कॉम्पेन्सेट करपाचें. 8-2 16,000 दिवपाचे प्रत्येक गाडेकाराक. तूं एक म्हयनोभर बंद दवरल्यार सुद्दां मागीर हरकत ना आमकां 2-2 हजार कॉम्पेन्सेशन दिवन. बट ऑन द प्रिटेक्स्ट ऑफ प्रायम मिनिस्टर्स विजीट, if you are going to close down the business for 8 days, I am telling you no state in India will ever want that की प्रायम मिनिस्टरान आमच्या गांवां येवचो, आमच्या शारां येवचो, आमच्या राज्या येवचो म्हणून. खंयच्याच स्टेटींतल्या लोकांक नाका जातली आहे. आमी हे दुसरे राज्या बाबतींत आयकल्लें पयर, अयोध्या बी मातशें आयकल्लें आमी. पण हे जर गोंया भितर जर जायत जाल्यार एवरीबडी वील हॅव टू थिंक नाव नेक्स्ट टायम वेदर वी नीड टू वेलकम द प्रायम मिनिस्टर ऑर कितें करपाचें म्हणटा तें. बिकॉज 8 दीस जर तूं जर आमच्या धंदेकारांक जर बंद करत जायत जाल्यार दीस इज नॉट अ गुड थिंग. ही सरकार बारीक लोकांकूच मारपाक मुखार सरता. म्हाका दिसना की प्रधानमंत्र्याक खबर सुद्दां आसतली म्हणून. हे हेंचें एन्थुजियाजम, ओवर एन्थुजियाजम सिक्युरिटीच्या नांवार ते करतले. आतां तांचेर उलोवन फायदो ना. इतले गाडेकारांक वेवसाय तांचो बंद जर उडयता इतले दीस जाल्यार तांकां कॉम्पेन्सेट करचें पडलें. व्हडले प्रॉब्लेम आसूंक जायना. कित्याक हरशीं जाल्यार तुमी इतलो खर्च करताच सिक्युरिटीच्या नांवान. आनी हे आतां कितें थंय पळय कितें प्रोग्राम आसा तातूंत तुमी एडजस्ट करा. एक वर्कआवट करा बाबा दिसाक हो मनीस कितले इनकम हेका येतालो ह्या गाड्याचेर. मल्टिप्लाय बाय नंबर ऑफ गाड्यो, 24 काय कितें गाड्यो आसा ते, आनी मल्टिप्लाय नंबर ऑफ डेज, विशय मेकळो. पूण तुमी जर कॉम्पेन्सेशन दिनासतना जर हें करूंक सोदता जाल्यार ह्या लोकांचेर मोठो अन्याय. आंबेडकरांचे पयलें आल्यार म्हाका याद आसा 14 एप्रिलाक, गेले 14 एप्रिलाक अशेंच जाल्लें की सगळे वचून गार्लँडींग करपाक लागले आंबेडकराक. आनी 16 एप्रिलाक गेल्या वर्साक G20च्या नांवान जितले पळय आमचे कॉबलर भाव बसता थंय पणजेन तांकां काडून उडयले. हे फाल्यांच्यान दिसपाक जायना हांगा कितें. तेन्ना आमी तांकां याद करून दिली काल तुमी आंबेडकराक गार्लँड केला आनी आज हे पळय डे टू डे तांचें म्हणजे जगणें तांचे त्या वेवसायाचेर आसता. तांकां तुमी काडटा ह्या भाशेन फुटा हांगच्यान. आमी जेन्ना आवाज केलो तेन्ना ते सगळे परते बसले. कित्याक तुमी तांकां कांय कॉम्पेन्सेशन दिना. सो हांकां जर आज ह्या गोंयच्या गाड्यांक, आनी हरशीं जाल्यार गोंयच्या गाड्यांचेर पयलींच्यान मार दिल्लो आसा. हायकोर्टाची एक ऑर्डर आयली आनी सगळे गाडे पयलींच्यान पुर्तुगीज टायमावयले काडून डिस्प्लेस केल्ले तांकां. तेंचें रिहॅबिलिटेशन म्हणटा तें जावंकूच ना. आनी मडगांव तरी रिहॅबिलिटेशन जावंकूच ना. तेन्नाच्यान सेम एम एल ए आशिल्ले आज पर्यंत तेंचें रिहॅबिलिटेशन जावंक ना. आनी आतां पळयलें जाल्यार चडशे फुटपाथीचो एनक्रोचमेंट भलतेच येवन करतात आमी पळयलां. सो त्यो ऑर्डरी थंयच उरल्यो हायकोर्टाच्यो. गोंयच्या गाड्या काडून उडयले आनी आज हायकोर्ट ऑर्डर कांय ते उल्लेख करिना. पण आज भलतेच येवन फुटपाथी ऑक्युपाय करून बसल्या. हे थोडे सर्वायवींग गाड्या आसा ते म्हाका दिसना हेंचे कित्याक पोटार येता ते. बेस्ट इज टू कॉम्पेन्सेट करता.